नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. शिक्षण हें समाज घडोवपाचें, देशाचो विकास करपाचें आनी देश घडोवपाचें माध्यम आसा अशें राष्ट्रपतींनी म्हळां. सरकारान जलजीवन मोहिमे खाला देशभरांतल्या 77% वयर गांवगिऱ्या वाठारांतल्या घरांक नळाच्या उदकाची जोडणी दिल्या. राज्यांत देशाचे स्वतंत्रतायेच्या दिसाच्या सुवाळ्याची तयारी नेटान चालू आसा. राज्य पावण्यावेलो मुखेल सुवाळो 15 ऑगस्टाक पोरण्या सचिवालया मुखार जातलो. गोंय सरकार राज्यांत फाल्यां सावन हर घर तिरंगा मोहीम राबयतले. आनी जागतीक आदिवासी दिसाच्या फाटभुंयेर गोंय अनुसूचित जाती आनी जमाती आयोगान फाल्यां पणजे खाशेली कार्यावळ आयोजीत केल्या. आतां पुराय खबरो. शिक्षण हें समाज घडोवपाचें, देशाचो विकास करपाचें आनी देश घडोवपाचें माध्यम आसा अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी म्हळां. भारतान देशांतल्या शिक्षणाचो दर्जो वाडचो म्हूण जायतीं पावलां उबारल्यांत अशें तांणी मुखार सांगलें. त्यो आयज वेलिंग्टनांत न्यूझीलंड आंतरराष्ट्रीय शिक्षण परिशदेंत उलयताल्यो. सरकारान जलजीवन मोहिमे खाला देशभरांतल्या 77% वयर गांवगिऱ्या घरांक नळाच्या उदकाची जोडणी दिल्या अशी माहिती जलशक्ती मंत्री CR पाटील हांणी दिल्या. नरेंद्र मोदी सरकारान 2019 वर्सा ही येवजण सुरू केल्या आनी आतांमेरेन 15 कोटी घरांक नळाच्या उदकाची जोडणी दिल्या अशें तांणी सांगलें. राज्यांत देशाचे स्वतंत्रतायेच्या दिसाच्या सुवाळ्याची तयारी नेटान चालू आसा. राज्य पावण्यावेलो मुखेल सुवाळो 15 ऑगस्टाक सकाळीं 9:15 वरांचेर पणजे पोरण्या सचिवालया मुखार जातलो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत सुवाळ्यांत राष्ट्रीय तिरंगो बावटो हुबोवन संचलनाची पळोवणी करतले आनी मानवंदना दितले. उपरांत गोंयच्या जनतेक आपल्या उलोवपांतल्यान मार्गदर्शन करतले. ह्या सुवाळ्याक मंत्रिमंडळांतले वांगडी, विरोधी फुडारी, खासदार, आमदार, उच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश, ॲडव्होकेट जनरल, सुटके झुजारी, नागरीक आनी विद्यार्थी हजर रावतले. तशेंच मडगांवां जिल्लो पावण्यार जावपी सुवाळ्यांत कायदो आनी न्याय वेवस्था मंत्री श्री आलेक्स सिक्वेरा राष्ट्रीय तिरंगो बावटो हुबयतले, जाल्यार फोंडेच्या क्रांती मैदानाचेर जावपी सुवाळ्यांत कृषी मंत्री श्री रवी नायक हांचे हस्तुकीं राष्ट्रीय तिरंगी बावटो हुबयतले. त्याच वांगडा तालुका पावण्यावेल्या सुवाळ्यांत म्हापशां पर्यटन मंत्री श्री रोहन खंवटे, दिवचले आमदार श्री पेमेन शेट, वास्कोंत येरादारी मंत्री श्री मोविन गुदिनो, पेडणे नुस्तेमारी मंत्री श्री निळकंठ हळर्णकार, वाळपंत आमदार श्रीमती देविया राणे, काणकोणांत उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार, केपें वाठारांत समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, धारबांदोड्यांत आमदार श्री गणेश गांवकार, जाल्यार सांग्यार गोविंद गावडे तिरंगो बावटो हुबयतले. स्वातंत्र्य दिसा निमतान पत्रादेवींत जावपी कार्यावळींत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत तशेंच सुटके झुजारी आनी हेर मानेस्त हुतात्मा स्मारकाक पुष्पांजली ओंपतले. गोंय सरकार राज्यांत फाल्यां म्हळ्यार 9 ऑगस्ट 2024 सावन हर घर तिरंगा मोहीम आयोजीत करतले. 9 ते 13 ऑगस्ट 2024 मेरेन राज्यांत तिरंगा यात्रा, रॅली, तिरंगा कन्सर्ट, तिरंगा मेळावे, तिरंगा रन आनी मॅरेथॉनचें आयोजन केलां. तिरंगा सोपूत, तिरंगा सेल्फी आनी तिरंगा कॅनवास कार्यावळ लेगीत ह्या मोहिमेचो वांटो आसतलो. दरेक तालुक्यांत तिरंगा यात्रा, तिरंगा रॅलीचें आयोजन करतले. खेरीज देशभक्ती गितांचो तिरंगा कन्सर्ट आयोजीत करतले. तशेंच सुटके झुजारी आनी तांच्या कुटुंबाचो भोवमान हे कार्यावळींत जातलो. तिरंगा मेळाव्यांनी थळाव्या कारागिरांनी तयार केल्ल्यो हस्तकला वस्तू आनी राष्ट्रीय तिरंगो प्रदर्शीत करतले, जाल्यार तिरंगा कॅनवास कार्यावळींत लोकांक खंयच्याय भारतीय भाशेंत हर घर तिरंगा वा जय हिंद बरोवपाक मेळटलें. आझादी का अमृत महोत्सवा निमतान हर घर तिरंगा मोहिमेक सुरवात जाल्ली. राष्ट्रीय तिरंगो बावटो आपल्या घरांत हाडून तो हुबोवपाक लोकांक ह्या मोहिमे वरवीं प्रेरणा मेळटा आनी ते वरवीं लोकांच्या काळजांत देशभक्तीची भावना जागी जाता आनी राष्ट्रीय बावट्या विशीं आदर निर्माण जाता. फाटल्या 2 वर्सांत हर घर तिरंगा ही मोहीम लोकांची मोहीम जाल्ली आसा. हर घर तिरंगा मोहिमेक लोकांचो भरपूर प्रतिसाद मेळटा. गोंयचे पयले मुखेलमंत्री सर्गेस्त श्री दयानंद बांदोडकार हांची पुण्यतीथ सोमाराक 12 ऑगस्ट 2024 दिसा पाळटले. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, मंत्रिमंडळांतले वांगडी आनी हेर मानेस्तां सयत सकाळीं 9 वरांचेर मिरामारच्या सर्गेस्त दयानंद बांदोडकारांच्या समाधीचेर पुष्पांजली ओंपतले. उपरांत सकाळीं 9:15 वरांचेर मुखेलमंत्री आनी हेर मानेस्त पणजेच्या पोरण्या सचिवालया कडल्या सर्गेस्त बाबूसाहेब बांदोडकारांच्या पुतळ्याक फुलां हार घालतले. आनी 9:30 वरांचेर परवरी सचिवालय प्रकल्पांतल्या पुतळ्याक फुलां हार ओंपतले.
कार्यावळीक मंत्रिमंडळातले वांगडी, मानेस्त, सरकारी सचिव, खात्यांचे मुखेली आनी सरकारी अधिकारी हाजीर रावतले. गोंय राज्य हस्तकला, ग्रामीण आनी लघु उद्योग विकास महामंडळाच्या वतीन ह्या वर्सा थळाव्या मूर्तीकारांच्या गणेश मुर्तींची विक्री पणजे पाट्यावयल्या पर्यटन खात्याच्या पर्यटन भवनांत तळमजल्याचेर करतले. 12 ऑगस्ट सावन सगळ्या दिसांनी सकाळीं 9:30 ते सांजेची 7 वरां मेरेन गणेश मुर्तींची विक्री जातली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. जागतीक आदिवासी दिसाच्या फाटभुंयेर गोंय अनुसूचित जाती आनी जमाती आयोगान फाल्यां म्हळ्यार शुक्रारा 9 ऑगस्टाक सकाळीं 10 वरांचेर पणजे इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रागांझा सभाघरांत खाशेली कार्यावळ आयोजीत केल्या. हे कार्यावळीचें उक्तावण सकाळीं 10 वरांचेर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जातलें. कार्यावळीचो समारोप सुवाळो दनपारां 12:30 वरांचेर जातलो. ह्या समारोप सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण सभापती रमेश तवडकार हाजीर रावतले अशी माहिती गोंय आदिवासी संचालनालयाचे संचालक दशरथ रेडकार हांणी दिल्या. पणजे अनुसूचित जाती आनी जमाती आयोगाच्या कार्यालयांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते आयज उलयताले. उक्तावण सुवाळ्या उपरांत उच्च माध्यमीक विद्यालयाच्या विद्यार्थ्यां खातीर खाशेली प्रश्नमंजुषा सर्त आयोजीत केल्या. आदिवासी समाजाचे आयकॉन आनी व्हड फुडारी बिरसा मुंडा हांणी आदिवासी समाजा खातीर केल्लें काम ह्या विशयाचेर आधारीत ही सर्त जातली. प्रत्येक उच्च माध्यमीक विद्यालयांतल्यान 3 विद्यार्थी हे सर्तींत वांटो घेतले. हातूंतले 2 सर्तक अनुसूचित जाती आनी जमातीचे जाल्यार एक सर्वसाधारण गटांतलो आसतलो अशी माहिती हे वेळार आयोगाचे अध्यक्ष दीपक करमळकार हांणी दिली. सर्तींतल्या जैतिवंतांक इनामाच्या रुपान यादस्तिकां सयत पयलें 20,000 रुपया, दुसरें इनाम 15,000 रुपया जाल्यार तिसरें इनाम 10,000 रुपयांचे दितले. जाल्यार 3 जाणांक यादस्तिकां सयत दरेकी 5,000 रुपयांची उमेद वाडोवपी इनामां भेटयतले अशी माहिती करमळकार हांणी दिल्या. सांखळी नगरपालिकेची नगराध्यक्ष म्हणून सिद्धी परब हांची बिनविरोध निवड जाल्या. आदली नगराध्यक्ष रश्मी देसाय हांणी आपल्या पदाचो राजिनामो दिले उपरांत नगराध्यक्ष पदा खातीर सिद्धी प्रभू हांचो एकूच अर्ज आयिल्लो. आयज जाल्ले वेंचणूक प्रक्रियेंत तांची बिनविरोध निवड जाली. सत्ताधारी गटांत रश्मी देसाय, निकिता नायक, श्रीमती पार्सेकार, आरती कामत, दीपा जल्मी, यशवंत माडकर, ब्रह्मानंद देसाय, दयानंद बोरयेकार, आनंद काणेकार आनी रियाज खान हांचो आस्पाव आसा. मुखेलमंत्र्यांच्या मार्गदर्शना खाला पालिका वाठारांतल्या सगळ्या प्रभागांत कसलेच तरेचो भेदभाव करिनासतना आपूण उदरगत करतली अशें नव्यान वेंचून आयिल्ल्यो नगराध्यक्ष सिद्धी परब हांणी सांगलां. गोरवां म्हसरांक लागींच्या रोगा आड वाशिनीकरणाची मोहीम ऑगस्ट म्हयन्याच्या दुसऱ्या 15 दिसांवन सुरू जातली अशें गोरवां सांबाळ खात्यान जाहीर केलां. राष्ट्रीय पशुरोग नियंत्रण येवजणे खाला सबंद गोंयभर ही येवजण राबयतले अशें ह्या खात्यान सांगलां. हे मोहिमे खाला राज्यांतल्या सगळ्या गोरवां म्हसरांक लागींच्या रोगा आड वासिनां दितले. जनावरांची रोग प्रतिकार शक्त वाडोवपाक वाशीन दिवचे आदीं सेरा नमुने तपासतले. जनावरांक वाशीन दितकच वाशीन दिल्ल्याची खूण म्हूण तांचे कानाक बिल्लो लावपाचो वावर लेगीत राष्ट्रीय मार्गदर्शक नेमावळी प्रमाण जातलो अशें हे विशींचे खबरेंत म्हळां. खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान भारतीय स्वातंत्र्य दीस सुवाळ्या निमतान 15 ऑगस्ट 2024 दिसा सकाळीं 9:30 वरांचेर धांवपाच्या सर्तीचें आयोजन केलां. धांवपाच्या सर्तीची सुरवात पणजेच्या पोरण्या सचिवालया कडल्यान जातली. सर्त 3 गटांत जातली. पयलो गट 16 वर्सां सकयल्ले चले आनी चलयां खातीर उक्तो आसा. तांचे खातीर पोरणे सचिवालय ते आयनॉक्स आनी परत अशें अंतर आसतलें. दुसरो गट 19 वर्सां सकयल्ले चले आनी चलयां खातीर आसा. तांचे खातीर धांवपाचें अंतर पोरणे सचिवालय ते कला अकादमी आनी परत अशें आसा. आनी तिसरो गट सगळ्यां खातीर उक्तो आसा, जातूंत सगळे दादले आनी बायलां आस्पावीत जातलीं. तांचे खातीर पोरणे सचिवालय ते मिरामार आनी परत अशें धांवपाचें अंतर आसतलें. सर्तींत वांटो घेवपी इत्सूक धांवपटूंनी चड म्हायती खातीर APEO श्री संजय शेटकार आनी श्री प्रकाश के सतरकार हांचे कडेन संपर्क सादचो अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. शिक्षण हें समाज घडोवपाचें, देशाचो विकास करपाचें आनी देश घडोवपाचें माध्यम आसा अशें राष्ट्रपतींनी म्हळां. सरकारान जलजीवन मोहिमे खाला देशभरांतल्या 77% वयर गांवगिऱ्या वाठारांतल्या घरांक नळाच्या उदकाची जोडणी दिल्या. राज्यांत देशाचे स्वतंत्रतायेच्या दिसाच्या सुवाळ्याची तयारी नेटान चालू आसा. राज्य पावंड्यावयलो मुखेल सुवाळो 15 ऑगस्टाक पोरण्या सचिवालया मुखार जातलो. गोंय सरकार राज्यांत फाल्यां सावन हर घर तिरंगा मोहीम राबयतले.
आनी जागतीक आदिवासी दिसाच्या फाटभुंयेर गोंय अनुसूचित जाती आनी जमाती आयोगान फाल्यां पणजे खाशेली कार्यावळ आयोजीत केल्या आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.